ना एक न्यूजार येत आसता क्रायम एक्टिविटीज, मात सोल्युशन कितें? एवरी टायम मिटिंग्स घेवप जावं आनी कितें करप हें सोल्युशन न्हू, तेजेर कितें तरी तोडगो काडपाक जाय. आनी हो तोडगो काडपाक लागून हांव उलो मारता गोंयकारांकूय की तुमचे सजेशन कितें आसा ते तुमी आमचे हे ईमेल एड्रेसाचेर दिवचे. तशेंच व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता विदाउट कन्सल्टींग लोकल, म्हणजे गोंयकारांक कन्सल्ट करपाक जाय ते करिनासतना, जसो की मरिना प्रोजेक्ट कोळशाक लागून प्रोजेक्ट येता. हे खुबशे प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग चालू आसा आनी कोर्टान ऑलरेडी तेजेर स्टे हाडला, तरी पूण खंय ते प्रोजेक्ट चालू केल्लो आसा खंय. सो हेजेर आमी कशे फुडें वचचे? आमकां खुबशे व्ह्यूज मेळिल्ले आसा, सजेशन्स ऑलरेडी मेळिल्ले आसा, बट गोंयकारांक हो ओपन प्लॅटफॉर्म दिता आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स की तुमचे कितें सजेशन्स आसा, इश्यूज आसा ते तुमी धाडचे आमकां ईमेल एड्रेसाचेर. आमी तेजी स्क्रुटिनी करतले, आमी ते पळयतले की खंयचे इश्यूज, खंयचे जे सजेशन्स आसा, खंयचे आयडियाज आसा, जे आयडियाज इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयांत इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयकारांक हिता खातीर इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, आनी गोंयचे जे हित राखून दवरतली तशें आमचे विजन आसा ते विजन आमी कशें फुडें व्हरतले. जावं सरकार आयज सद्या आयकना, जो रुलींग पक्ष आसा तो आयकना, नाल्यार तांकां आयकोपाक लागून जो आमचो आवाज जावपाक जाय हो आवाज आमी एसेंब्लींत पावयतले. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले जी आमची सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय खुबशे इश्यूज आसा, जावं खुबशी डेव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाय, कामां जावपाक जाय, ह्या बद्दलूय सानंद्रे मतदारसंघाच्या प्रत्येक नागरिकांकूय उलो मारता की तुमी म्हाका सजेशन दिवची. ओपन प्लॅटफॉर्म आसा, हो ओपन प्लॅटफॉर्म यूज करचो आनी ही सजेशन्स घेवन आमी जी सानंद्रे मतदारसंघ आसा हो सानंद्रे मतदार एक आयडल मतदारसंघ करूं शकतले. आनी येता विधानसभेन बसून कितें विशय आसा ते हांव मांडपाक शकतलो एज अ एमएलए ऑफ सानंद्रे. तशेंच आमी एक प्रॉमिस केल्ली ती म्हणजे गोंयचो हित राखपाची आनी गोंय राखपाची, आनी ते प्रॉमिसीक लागून आमी सदांच ओपन आसतले. आनी गोंयकारांचे हित राखपाक लागून तुमी पळयता आसतले आयज कितलेशे इनलिगलिटीज चालूच आसा, कंटिन्युअस चालूच आसा. मिनिस्टर म्हणटा की आपूण स्टॉप करता म्हणून, मात म्हाका जर दिसना की एकूच कडेन स्टॉप जाता, बाकी कडेन चालूच आसा. ह्यो खरें म्हणल्यार प्रत्येक कडेन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, प्रत्येक कडेन स्टॉप जावपाक जाय. आनी ह्याच इनलिगलिटी स्टॉप करपाक आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे स्लम जाल्ले आसा, आयज ते स्लमांचेर एक्शन घेयना. तुमकां गोंयकारांक समज दिसता की खंय खंय अशे विशय आसा जे कितलींच वर्सां जाले पेंडींग आसा, इनलिगलिटीज खूब वर्सां जाली पेंडींग आसा, ही तुमी मुद्दमून आमकां ईमेल धाडची. तशेंच हेल्थ रिलेटेड आतां तुमी पळयता आमची जी सानंद्रे मतदारसंघात जीएमसी येता, जीएमसीनूय खुबशे इरेग्युलरिटीज जाता, कामां सारकी जायना. तुमी पळयता ते मेंटेनन्स सारके ना. लास्ट टायम आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना मेंटेनन्स सारके ना. अशे हेल्थ सेक्टरानूय कितलेशे अशे इरेग्युलरिटीज जाता आनी तुमकां दिसता की कितें आमी इम्प्रुवमेंट करूं शकता, जे करून आमी एसेंब्लीन मांडून जे मिनिस्टर आसा, जो सीएम आसा तेच्या देखरेखीन हाडूंक शकतले आनी आमचे हेल्थ सेक्टर जो आसा, हेल्थ सेक्टर बरे प्रमाणेन आमी चलोवंक शकतले. हेंवूय तुमी आमकां सजेशन दिवपाक शकता. तशेंच आमचे एड्युकेशन सेक्टर, आतां तुमी पळयता एड्युकेशनान कितलेशे भुरग्यांक फॅसिलिटीज मेळोवपाक जाय, म्हाका खूब कडेन आयज फॅसिलिटी मेळना. प्रायमरी स्कुलान मुद्दमून सांगूंक सोदता की खुबशे प्रायमरी स्कुलान म्हाका ऑलरेडी रिक्वेस्ट येयल्ली आसा, तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा ते खुबशे प्रायमरी स्कुलांचो बरो ना. जो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो बरो करपाचो, जावं तुमकां दिसता खंयच्याय गांवांत समज प्रायमरी स्कूल बरें ना, जावं तेची जी क्वॉलिटी ऑफ वर्क जावं क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन बरें ना, जाल्यार ते तुमी मुद्दमून सांगचें आमकां. तशेंच रस्ते जावं उदकाची फॅसिलिटी जावं पावर सप्लाय हेजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाक जाय, जावं तुमकां कितें आयडियाज दिवपाक जाय, सोलार एनर्जी तुमकां कितें आयडियाज दिवपाक जाय ते आमी मांडपाक शकतले आनी ते देखरेखीन मिनिस्टराच्या देखरेखीन हाडपाक शकतले आनी ते फुडें इम्प्लिमेंट करूंक शकतले. अशें तुमकां कितेंय दिसता जाल्यार तुमी आमकां सांगूंक शकता, आमकां ईमेल धाडपाक शकता आनी ते आमी एलयूक्यू जावं गव्हर्मेंटाच्या जे पावलान तांकां जे विशय मांडून आमकां फुडें व्हरोंक शकतले तशें आमी करूंक शकतले. तशेंच गोंयांत कितलेशे आमचे इंटलेक्च्युअल आसा, गोंयांत आनी गोंयच्या भायरूय कितलेशे इंटलेक्च्युअल आसा, गोंयचे गेल्या आयज मात तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली की गोंयचे कितेंय विशय जावं आयडियाज कितें आसा, जी बरी आयडियाज आसा, जी बरी आयडिया इम्प्लिमेंट करूंक शकता गोंयांत. आयज कितें जाता, फंड इकॉनॉमी आयज गोंयची डावन पडत आसा, ही इकॉनॉमी खंय ना खंय बूस्ट करपाक जाय. एग्रीकल्चर सेक्टरानूय आमकां बूस्ट करपाक जाय. एग्रीकल्चर सेक्टरान खूब कितें कितें उलयता, मात तें इम्प्लिमेंट जायना. सो हें इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागून
तुमचे कितें विषय आसा, तुमचे आयडियाज आसा, सजेशन्स आसा, यू आर ऑल वेलकम. आमी टील 18th पर्यंत 18 तारीख पर्यंत आमी हे ओपन दवरतले. त्याच्या फाटल्यानूय करूं शकतले, बट आमकां अमक्याच टायमार ते सजेशन्स घालपाक मेळटा. सो टील 18th पर्यंत ही आमची ईमेल एड्रेस आसा ती ओपनूच आसतली, बट टील 18th पर्यंत असेंब्ली सेशनाक जे आमचे विषय मांडपाक शकतले, आमी विषय घालपाक शकतले. सो हे तुमी घालूंक शकतले. तर मुद्दमूच नोट करून घ्या. आमची जी ईमेल एड्रेस आसा ती mla.sanandre.gbs@gov.in. परत रिपीट करता, mla.sanandre@gbs@gov.in. या ईमेल एड्रेसाचेर तुमचे सजेशन्स, तुमचे आयडियाज, तुमचे विजन्स, गोंयकारांक कितें हिता खातीर राखपाक लागून जाय ते तुम्ही मुद्दामून धाडचे आणि तेची आमी रिव्ह्यू घेतले आणि ते रिव्ह्यूआ प्रमाणे आमी सगळ्यांक कोणाचे विषय घालपाक मेळटले. आमचे लिमिटेड आसतले. सो लिमिटेड विषय खंयचे आमी घालपाक शकतले जे खरेंच जेन्युअन आसा आणि गोंयकारांक राखपा खातीर आसा, गोंय राखपा खातीर आसा, गोंयचे नेचर राखपा खातीर आसा, गोंयची हेरिटेज राखपा खातीर आसा, गोंयचो कल्चर राखपा खातीर आसा. हे विषय आमी फुडें व्हरतले आणि गोंय कशें फुडाराक आमी मांडपाक शकतले आणि कशें राखूंक शकतले हेजेर आमी आसा. तुमच्या पार्टीचे एकमेव आमदार, तुम्ही रुलिंग पार्टी कडेन कशें म्हणून कशे विशय मांडटाले विधानसभेक? आमदार आसा म्हणून ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळटा, कित्याक आमी असेंब्लीन पावलेले आसा आणि असेंब्लीन आमी मांडपाक शकतले. पयलू कितें जाताले, भायर उरताले आनी भायर आमी आवाज करतालो, तो भितर पावनासले. आयज समज आमी असेंब्लीन कितें मांडले जाल्यार आमी कितें क्वेश्चन करता ते आन्सर दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्नमेंटाची आसा, जे रुलिंग पक्ष आसा तेंची आसा. सो कितें आमी क्वेश्चन केल्यार तांकां आन्सर करचेच पडटा, जावं आन्सर आमकां दिवचो पडटा आणि त्या आन्सराचेर आमी मागीर फुडें तांकां कशें टॅकल करतले ते मागीर फुडली हें आसतले. बट एटलिस्ट तांकां आयज आन्सर करपाक मेळटा, ते लायबल जाता की आमकां एज अ MLA म्हाका आन्सर करपाक लागून, आनी तेंचो आन्सर घेवन आमी फुडें कशें आमी फुडें वयतले ते आमचेर आसा. विरेश बाब, आता ऑपोजिशन तुम्ही आसा, MLA आप आसा आणि काँग्रेस आसा. काँग्रेसाक कोण एका दिशेन आहा तेंचा आपच्या MLA म्हटल्यार की वी आर टुगेदर विथ आरपी, तुम्ही कशें करता? पयलू म्हणजे आमी हांवें पयलूच सांगला स्टेटमेंट की आमी एज अ इंडिपेंडंट रेव्होल्युशनरी गोल्स, एज अ इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी आसा आणि इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी घेवनूच आमी फुडें वयता. जरी कोणी डिपेंड्स ऑन इश्यू, आमी पयलूच सांगला की डिपेंड्स ऑन इश्यू, डिपेंड्स ऑन आयडिया, डिपेंड्स ऑन विजन. समज तेंचो आनी आमचो एक जुळट आहा जाल्यार आमी कितें सपोर्टीव वचोंक शकता, जावं ते आमकां सपोर्टीव वचोंक शकता. तें आमी पयलू स्टेटमेंट पयलूच क्लियर केल्लें आसा. आनी एज अ इंडिपेंडंट, बिकॉज आमची जी आयडियोलॉजी आसा, गोंयकारांचे हित राखपाची, गोंयकारांची आयडियोलॉजी राखपाची, ही आयडियोलॉजी व्हेरी डिफरंट आसा. आनी ही म्हाका दिसना आपाक मेळटा, जावं काँग्रेसाक मेळटा, जावं आनी खंयच्याय पक्षाक BJPक मेळटा, ही म्हाका दिसना. कित्याक आमी जो आमचो हे स्टँड दवरला तो क्लियर दवरला की आमी एज अ इंडिपेंडंट रावतले म्हणून, आनी आमी इंडिपेंडंट रावतले. इन केस कोणाकूय आमचे समज कार्य बरें दिसता तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करचे. आमी आमकां जेन्ना तेंचे बरें दिसता, तेंचे कितें विशय तेंच्यांनी घेतले ते जेन्युअन आसा ते आमकां दिसता तेन्ना आमी तेंकां सपोर्ट करतले. नथींग लायक दॅट. कोणी समज बरें काम करता तेंकां आमी सपोर्ट करपाक रेडी आसा. तुम्ही म्हटले की इलिगॅलिटीज खूप घडटा, कांयच प्लेसी वयले इलिगॅलिटीज वयर काडले वयता, कांय प्लेसी वयले इलिगॅलिटी पळोवंक दिना. सो हेजेर स्टेटमेंट तुमचो तो मायकल लोबान विश्वजीत राणेचेर आसलो. सारकें तुमी सारकें उलयलें, कित्याक खूब कडेन पळयलां आसतलें. तुमी तिसवाडीकूच पळयात, कितल्योश्यो इलिगॅलिटीज चालूच आसा, जावं TCPन कितलीशीं लायसनां दिल्लीं आसा. आतां तुमी पळयात कदंबा प्लॅटो, आयज कदंबा प्लॅटोची हालत कितें जाल्या ती, कित्याक आमकां हो सफर जाता, कारण आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाता, आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. हो कित्याक लागून जाता, कारण हांगा व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां येत आसा. आनी हे खंयच्या पुरती मर्यादीत उरपाक जायना, जावं तुमचें कितें आसा म्हाका खबर ना, बट हे खंयच्या पुरती मर्यादीत ऑल ओव्हर गोवा आसपाक जाय. आनी कोणान इलिगॅलिटी केल्या तेजेर एक्शन घेवपाकूच जाय. कोणीय आसूं, तो MLA आसूं, तो आनी कोण आसा, तो सिंगर आसूं, कोणीय आसूं, मिका सिंग आसूं, कोणीय आसूं, तेजेर इलिगॅलिटी केल्या जाल्यार एक्शन घेवपाकूच जाय. मात तुमी पळयता आसतले आयज कितल्योश्यो आमच्या तिसवाडीच धरा, तुमी जावं मुर्मुगांव तालुक्यांत धरा, आयज साकवाळे तुमी इमानातून देंवले सकयल कितलीशी इलिगॅलिटी दिसता आसतली तुमकां, कितलेशे कन्स्ट्रक्शन दिसता तुमकां. आनी हे कन्स्ट्रक्शन कशें जाता, कोण तांकां लायसन दिता, TCP दिना जाल्यार कोण दिता, TCP दितात म्हणून हे जाता. सो समज विश्वजीत राण्याक दिसता की तूं एक्शन घेता म्हणून, जाल्यार तुमी जाता तितले बेगीन सगळ्या कडेन एक्शन घेवची. इलिगॅलिटी खंय खंय चालू आसा, जावं ही कन्स्ट्रक्शनां TCPन कशी लायसनां इश्यू केल्या,
ह्या दोंगरांचेर जे ऑर्चेल लँड आसा ऑर्चेल लँडाचेर कशी लायसन्सां इश्यू केल्या रिजनल प्लॅनान ना खुबशे कन्स्ट्रक्शन अशी जाल्ली आसा जी रिजनल प्लॅनान ना हेच्या पयलू 16 बियाच्या नांवान कितलेशे फटयले केस टू केस स्टडी केली मात अजून पर्यंत तेजो निकाल काय येवंक ना आनी जाय तशी तांकां कन्स्ट्रक्शन बांदपाक दिली आयज प्रत्येक गांवांनी आयज उदकाक लागून रडटा म्हणटा की उदक 5 वरां दितले पयलू म्हणटाले 24 वरां दितले म्हणून आयज 24 वरां सोड आयज 1 वर बसून उदक मेळपाक डिफिकल्ट जाल्लें आसा आनी ही सॅड रियलिटी आसा गोंयची तशेंच पावर सप्लाय आतां तुमी पळयता कितलेशे कडेन पावर कट डावन जाता आनी हो चालूच आसा कट डावन जावपाचो हो कमी जायना कित्याक लागून आयज जो आमचो लिमीट आसा ती क्रॉस जाल्ली आसा आयज समज ट्रान्सफॉर्मर आसा ट्रान्सफॉर्मराक अमकोच लिमीट आसली ती लिमीट क्रॉस जावन आयज पार पडलेली आसा आनी ते न्यू जे इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते न्यू इम्प्लिमेंट केल्लेच ना उदकाकूय सेम जाल्लें आसा उदक जितलें मेळटा तितलेंच मेळटा तेजे वयर जाल्लें ना सो हे खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय आनी हेका लागून टीसीपी जावं सीएमान एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय हो एक्शन प्लॅन जर आमी आयज रेडी करिना जाल्यार आमची हालत सेम जातली तशी सिक्किमाची जाल्यार ते टँकरान कशें भोंवता टँकरान उदक धरपाक वयता तशें सेम हालत आमची गोंयची जातली ही हालत जावपाक जायना म्हणून आमी आतांच एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय आमची सजेशन आसतली की आमचो जो जागो आसा तो कसो सेव करतलो आमचो जो लँड रिफॉर्म्स आसा ती कशी सेव करतली इम्प्लिमेंट करपाचे सरकाराचेर आसा सरकारान फुडाकार घेवन हो इम्प्लिमेंट करपाक जाय समज कोणी बरें करूंक सोदता जाल्यार आमी वेलकम करता की तुमी एक्शन घेवची आमीय जायना तुमकां कितल्योश्यो फायली हाडून दिता तुमी मुद्दमूच ते टीसीपीची ज्यो फायली आसा त्यो रिवोक करूंक जातना त्यो रिवोक करूंक दाखय म्हणल्यार विश्वजीत जे करता ते सारके करता तुमी सपोर्ट करता तेका आमी हांवें तेंच सांगलें कोण समज बरें करता फक्त दाखोवपाक लागून करता ना तुमी सपोर्ट करता तेका ना हांव सपोर्ट करता असो म्हणना हांव कोणाक सपोर्ट करिना कारण सपोर्ट करता केन्ना समज इनलिगलिटी जी आसा ती कोणा स्टॉप केली ना ताका सपोर्ट करता कोणूय आसूं तो कोण समज इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता हांव मुद्दमूच सांगूंक सोदता टीसीपी मिनिस्टराक तूं समज इनलिगलिटीचेर एक्शन घेता हांव हायकोर्टाच्यो ऑर्डरी आसा तसले हाडून दिता तुमी एक्शन घेवचो म्हाजे कडेन ऑर्डरी आसा ऑलरेडी कितलेशे स्टम आसा ते इनलिगली कन्स्ट्रक्ट जाल्यार टीसीपीन कशें दिलें आसा आनी कोणाक कशें दिलां तुमी एक्शन घेया हांव दिता तुमकां फायली तुमी एक्शन घेवचो सुरेश तूं सांतांद्रे मतदारसंघाचो आतां निवडलेलो आमदार तुका त्या मतदारसंघात काम करपाक कितें कशें अडथळे बीन येता अडथळे कोण हाडटा बीन पयलू म्हणजे पॉलिटिकल सिनारियो तुमी जाणा बीजेपी रुलिंगान आसा आनी तेंचे चालूच आसता बट जे आडखळ्यो करता ते आडखळ्यो तेंच्या पुरतीच मर्यादीत उरता कित्याक म्हाजें जें काम आसा तें लोकांक मेळोन आसा ऑफिसरांक मेळोन आसा कोण जे खरेंच जाय तांकां मेळोन काम करता हांव आडखळ्यो वचून येयल्यार आडखळ्यो पार करपाक रेडी आसा आनी हें म्हाजें कामूच तशें आसा आनी सांतांद्रे मतदारसंघान खबर आसा लोकांक की आमी कशें काम करता तें हांव खंय ऑफिसान बसून सुशेगाद रावन एसीन रावन तशें काम करिना आमचें काम प्रत्येक जाग्यार पावोन खंयचोय विशय आसा जावं कोणाची स्किमी पासून अडकोवन उरल्या नाल्यार हांव पर्सनली वचून स्किमी कश्यो अडकोवन उरल्या ते विचारता सो हें कशें आसा आडोवपाचें काम चालूच आसतलें कित्याक आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून पूण आमचो आवाज कमी जावपाक पावची ना आमचो आवाज तसोच नेटान उरतलो आनी फुडें हेच्याकून पावरफूल जातलो गिरीश अनएम्प्लॉयमेंटाचें कितें स्टेटस आसा तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना तूं आतां आमदार जाला लोक तुजे कडेन एम्प्लॉयमेंटा खातीर येना खुबशे लोक म्हाजे कडेन एम्प्लॉयमेंटा लागून येता आनी हे म्हाजे कडेनूच न्हू हे आख्खे गोंयच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आसतले आनी आमी आतां सद्याक जे चालू केलां तें म्हणजे प्रायवेट लेवलाचेर कशें आमी काम दिवपाक शकतले जाल्यार तांकां कशें सेल्फ एम्पावरमेंट करपाक शकतले जावं कश्यो स्किमी तांकां प्रोवायड करूंक शकतले हेजेर आमी ऑलरेडी काम चालू केल्लें आसा गव्हर्मेंट सेक्टरान जेन्ना येतले तेन्ना गव्हर्मेंटान कशें आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता आमी तुमी पळयलां आसतलें आमी जीएस आमच्या गोवा शिबिरान जेन्ना गेल्ले तेन्ना पासून आमी सांगलें की आमच्या भुरग्यांक थंय घेवचें म्हणून आयज कितलेशे भुरग्यांक थंय अप्लाय केल्ले आसा अशे कितलेशे इन्स्टिट्यूट आसा तितून आमी वयतले जे ऑर्गनायजेशन आसा तितून आमी वयतले जी आमचे इंडस्ट्रीज आसा तितून आमी वयतले की आमच्या भुरग्यांक गोंयकारांक घेवचें म्हणून कारण आयज गोंयकारांक कामां मेळना त्या कारणाक तांकां भायर वयचें पडटा दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा सो हें जावपाक जायना गोंयच्या भुरग्यांक गोंयानूच कामां मेळपाक जाय आनी गोंयकार सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय गोंयानूच सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय आयज तुमी पळयता आसतले इंडियन जावं गोंयकार भायर पावता कारण कित्याक आयज हांगा तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता आयज कितलेशे सायंटिस्ट कितलेशे इंजिनियर आयज भायर पावले सो डॉक्टर्स भायर पावले सो हें कितें आसा आयज स्टेट गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की आमी तेंचो जो रिसोर्स आसा हे जे आमचे डिफरंट क्षेत्राचे जे विशनरीज आसा तेंचो जो रिक्वेस्ट आसा जावं तेंची कामां आसा ती कशी आमी इम्प्लिमेंट करूं शकता आनी कशें आमची स्टेट बूस्ट करपाक शकता सो हे सगळ्यांनी मेळोन चिंतपाक जाय 40 आमदारांनी मेळोन चिंतपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय आमी जेन्ना आमी म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट आयज तुमी पळयता आसतले गोंयचो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सामकें स्लो जाल्लें आसा आयज एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पासून सारकी चलना हें सगळ्यांक खबर आसा सो
हे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की कशें जनरेट करतले आनी कशें आमी बसून आमचे आयडियाज आमचे विचार जे आसा ते सरकाराक दितले की एम्प्लॉयमेंट आमी कशें जनरेट करूंक शकता आनी गोंयकारांक कशें आमी कामाक लावंक शकता. थँक्यू.